नमस्कार गोयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सालगांवकर। तुमकां खबर आसतलें की ह्या दिसांनी खुबशे वॉट्सएपाचेर फूल स्विंगाचेर कॅम्पेनिंग चालू आसा, जो 79 द पॅट स्टॉप रीज डिकोस्ता हो फूल स्विंगाचेर म्हज्या फाटल्यान पडला। म्हाका खबर ना की ताजी अक्कल कितली आसा, आनी ह्या कुसलेल्या बटाट्याक म्हापशेच्या अक्कल नसलेल्या रीज डिकोस्ताक कितले जरी सांगले, शेवटी तेज्या तकलेन कुसलेलो बटाट भरला आनी तो कुसलाय। हे ताणेंच स्वता सिद्ध केले। ताणें कितल्योय जरी म्हाजेर केसी घातल्यो, डिफॉर्मेशन धाडले आनी कितलेय जरी तिणें एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हटले, तितून सिद्ध कांयच करूंक पावलो ना आनी कांय करपाक पावचोय बीन ना। फर्स्ट थिंग, ह्या कुसलेल्या बटाट्याक रीज डिकोस्ताक हांव सांगूंक सोदतां, आरे तूं ज्या चेडवाचेर कंप्लेंट फायल केल्ली, तुजी कोर्टान धज्जिया उडोवन गेली, खबर आसा मरे पोवळो तो, याद आसा मरे, हां कसो पोवळय रे तूं, याद कर रे, हां आमच्या चेहऱ्याचेर पळय हास्य आसा, प्रफुल्लीत आसा चेहरो, मात सुद्दां भंय ना, मात सुद्दां भंय ना। एक बायले मनशेच्या फाटल्यान पडटाय तूं, एक चेडवा मनशेच्या फाटल्यान पडटाय तूं, पण हातीक येता कितें? ठेंगा, तुजी गत मरे रावणाची जाल्या, आनी जे पळय वानर सेनेच्या शेपडेक उजो पेटोवन अख्खी लंका पेटोवणारे ते हांव जाला, कित्याक तुजी अख्खी लंका मरे हांवें पेटोवन घातली, आनी ती बीन कशी ना, ऑफिशियल लिगल एविडंसा सकट। हो व्हिडियो जर तूं पळयता मरे सारको बस बरो पळय, हो चेहरो पळय, हो चेहरो पळय, हो लायव घातला व्हिडियो, मुद्दम तुज्या भाशेन छमिया हाडून, खंयची छम्मक छल्लो हाडून, तांबडी कापडां घालून नाचयता पळय, तसली कोण ना। वन मॅन शो केला आनी वन मॅन शो चालू आसा आनी हेज्या फुडेंय चालू आसतलो। गोंयकारांक सांगूंक सोदता, ताणें जर म्हजे जे सद्या बदनामीचो डाग घालून हांव खंय मेलें म्हणून सगळें अख्खें खंय रे दुबय आनी खंय खंय धाडलें, लोकांचे बाबड्यांचे कॉल, ऐश्वर्या कशें आहा बाय तूं काय म्हणून विचारपाक, त्या सगळ्या दुबयच्या लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक त्या निमतान तरी तुमी म्हजे कडेन उलयल्यान आनी म्हज्या कॉन्टेक्टान आयल्यान की बाबा हय ऐश्वर्या साळगांवकर म्हणून एक कोण तरी एक लेडी ह्या जगान रावता आनी जी खऱ्याची सत्याची लढाई लढटा आनी खऱ्याक झगडटा, फायट फॉर रायट म्हणटा, ते तेंचे कडेन फोनाचेर उलयल्या उपरांत तेंकां कळ्ळें आनी तेंच्यांनी म्हाका खूब ब्लॅसींग दिलें, त्या बद्दल हांव तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। पूण जेन्ना लोकांक संभ्रम निर्माण जालो की ऐश्वर्या खंय तरी आस्कोरील घेवन गेले काय कितें म्हणून, सो तेन्ना हांवें म्हणटा रे हे आनी कितें नवीन प्रकार चल्ला, कित्याक आनीक कांय गांवना तेंकां म्हजेर कितें उखलपाक, डाग उखलपाक, चिल्ड्रन एक्ट लायला खंय म्हाका, म्हाका चिल्ड्रन फुड्यान हे समोर उबे आसा, म्हाका भितून उडयला म्हणटा तो, हांव नको त्या मुंगेरी लाला कसली कसली सपनां, कोण कोण रंगीन सपनां दाखयता आनी कितें तेजे तकलेन फेक विचार घालता आनी तो खयाली पुलाव कसो बसता ती सिगरेटी फुंकपाक आनी कितें कितें चित्ता, त्या दुकराक कितलेंय जरी सांगलें शेवटी कोणांतलो तो कोणांतलो कसो उरलेलो आसा। आतां सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां, गोंयकारांक स्पेशली आमच्या गोंयकारांक, हो जो रीज डिकोस्ता पॅट 79 द स्टॉप अख्ख्या गोंयभर तेजो बिजनस चलता, म्हापसान व्हडलो बिजनस चलता आनी तोय बीन इल्लिगल चलता, आमच्या मुन्सिपाल्टीक फसयता, आमच्या पंचायतींक फसयता, आमच्या गोवर्मेंट ट्रेजरीचेर तो खोड मारता, पयशे भरी ना जावं थंयसर इल्लिगेलिटी करता आनी जो ब्लॅक मनी येता तितून तो गाडी घेवन भोंवता, गाडयो घेवन भोंवता। आतां इतलो येदो व्हडलो तेजो बिजनस आसा, डॅफिनेटली बिजनस आसा म्हणटकून थंयसर एक एटलिस्ट 30 जाण तरी तुजे कामगार आसतले, जे कामगारांक तूं एपॉयंटमेंट लॅटर दिना, ताज्या उपरांत तेंकां PF दिना, ताज्या उपरांत तेंचो जो कितें जे कितें गोवर्मेंटाचे जे तेंकां हे आसतात PF जावं कितें आसा ते सगळे तूं ब्लॉक घालून दवरलाय आनी लेबर कमिशनान तेंकां रजिस्टर करपाक जाय आसता हें सुद्दां तूं करना,
आणि जसं टाइम आयलो की त्यांच्यावर खोट्यो कंप्लेनी घालता, फेक कंप्लेनी घालता आणि एव्हिडन्सेस क्रिएट करता कॅमेराचेर, म्हणटा सीसी कॅमेराचेर, म्हणटा आणि एव्हिडन्सेस फेक क्रिएट करता. हाचेर पयली मरे तूं खंय तरी तुजे फोकसिंगान हाड, तुवें कितें कितें केलाय ते सगळे ऐश्वर्याचे दाखोवंक वयता. ऐश्वर्याक जेवढे कामांक आसलेले रे, चित मरे तूं वागताय न्हू, तुजी वागणूक पळय आसा न्हू कशी जाणाय. आमचे हातून एक म्हणणी आसा, विनाशकालीन विपरीत बुद्धी, जेचो विनाश लागी पावला तेज्या तकलेची जी बुद्धी आसा ती भ्रश्ट जाता, आनी त्या बुद्धीक भ्रश्ट करपाक आनी 10 जाण सायडीकसून आसा हाडटात. सो तितून तुका 10 जाण जी पळय बुद्धी दिता न्हू ती विनाशाची दिता, आनी ऑलरेडी जाली. तुज्या लंकेक हांवें घातलो उजो, हे याद दवर. ही बायल मनीस तुज्या दिसा ह्या बायले मनशाच्या फाटल्यान येयले न्हू रे, त्या दिसा तूं काबार जालाय. याद दवर, बायलां मरे हिस्ट्री क्रिएट करता, संवसार करपाकूय जाणा आनी संवसार वस्तूय करपाक जाणा. हे याद दवर, हे तुका हांव लायव्ह हेजेर सांगता. जेन्ना संवसारान बायल मनशेचो वेल्यू तुका कळना न्हू रे, म्हणून तूं असो जालाय. जर तुज्या आयज आवय बापायचो वेल्यू जर तुका खबर आसलो न्हू रे, जाल्यार तूं आयज असो आसचो नासलो. तुका तुज्या भयणीचो वेल्यू खबर आसलो जाल्यार तूं असो आसचो. मे बी तुका एक टायम भयण आसची ना, पण कजन खंय तरी आसतली जाल्यार तिजी इज्जत जर खबर आसली जाल्यार तूं आयज असो आसचो नासले. तुवें त्या चलयेचो जे पळय डाग घातलेले ते खूब ट्राय केली, पण जालें कितें रे, ठेंगा हातीक गावलो, ठेंगा तुज्या. म्हजे तूं पोस्टर्स काडले, म्हापसा सिटीन लायले, नांव बदनाम करपाक खंयच तुवें कमीपणां दवरली ना, पूण वयर देव बसलेलो आसा, बसलेलो आसा वयर. आनी सत्याची लढाई झगडपाक म्हाका तेणेन खूब स्ट्रेंथ दिल्ली आसा, आनी हांव खऱ्याक झगडटा. आतां गोंयकारांक हांव एक सांगूंक सोदतां, रिझान जो रीज रिकॉस्ता 79 द पॅड स्टॉप नांव घेवन सांगता, जाय जाल्यार डिफॉर्मेशन ठोक तूं म्हाजेर, पियाना हांव तुका. तुवें 3 थोकले मरे, आनीक 50 ठोक, कळ्ळें. कायदो जर खबर आसा न्हू रे, जाल्यार कायद्याक खबर आसलो जाल्यार तूं असो करचो नासलो. तुका कायदो खबर ना, ज्या दिसा कळटलो त्या दिसा असो तकलेर हात मारून बसतलो, कळ्ळें. त्या दिसा तुका पळोवया, तें पळोवया मागीरची गोश्ट. कित्याक हांवें लिगलाक काम केलां, हांवें पुलीस स्टेशनाचेर काम केल्लें आसा, वेरियस एनजीओज वांगडा काम केल्लें आसा, ग्रासरूट सकयल्या ग्रासरूट लायनी वरसून ते टॉप हेजेर काम केल्लें आसा, पॉलिटिक्सानूय काम केलां, लिगलाकूय काम केलां. सो तुज्या असल्या कुसलेल्या बटाट्याक कितली अक्कल आसतली ती कळटा. कित्याक तूं लोकांक प्रॉमीस करताय मरे, पयलीं प्रॉमीस केलें आपूण झाडां वाडटलो म्हणून, खंय रे पावलीं तुजी झाडां, हां येवंक ना, व्हायरस लागलो कसलो लागलो रे, काय तुका खंय तरी किडो लागलो रे, की फक्त आपूण व्हायरल करतलो की आपूण झाडां वाडटलो आनी मागीर ओग्गी बसतलो, अशें जावंक ना मरे, की खंय तरी लोकांनी तुका धांवडोवन घालूंक ना मरे, हां. म्हाका जाल्यार डावट आसा शुअर की तुका खंय तरी लोकांनी न्हू धांवडोवन घातला म्हणून. तूं पळय जे चेडवांक पळय त्रास करताय न्हू रे, कितें सांगपाचें, हां. शेवटी क्रिएट करताय खोटेडेपणां, तेजी दुर्बुद्धीच जातली. आनी ती तुजी माजरां पळय आसा न्हू, करून भोंवता पळय फाटल्यान फुडल्यान न्हू, त्या माजरांक सांग तूं पळय ज्या हॉटेलांनी वचून तुमी पळय त्या पिलोनचे लोळटाली न्हू, ते आमकां खुबशी हिमसाणीचो वास लागलेलो आसा तुमच्या, खुबशा हिमसाणीचो. सांबाळून राव सांग त्या माजरांक, ती माजरां आली खूब भोंवता, माजराची पोरां ती इल्ली इल्ली आहा ती, पण ती सगळी बुरशी घाणेरडी नितळूय ना, तुज्या भाशेनूच कोणान लोळटा. तूं कुसलेलो बटाट आनी ती तुजी माजरां, घ्या आनी बरो नाच तेंकां. म्हाज्या वाटेक आयलाय मरे, चिंतून आयल्लय, तूं फक्त एकूच दाखोवन दी मरे, तुका एकूच चॅलेंज करता. तुवें म्हाजे केसी ठोकलाय मरे, त्यो केसीक तुज्या हांव उतरां कितें आसा ती हांव कोर्टान दितलेंच, कितें तें दुबावूच ना, पण तुका हांव एक ओपन चॅलेंज पब्लिकेच्या मदीं दिता, पब्लीक जे आमची गोंय राज्याची पब्लीक आसा पळय तेंच्या मदीं दिता, की तुवें ऐश्वर्या साळगांवकरांचेर जो आरोप लायलाय की ऐश्वर्या साळगांवकर एक्स्ट्रॉशनिस्ट, ह्या ऐश्वर्या साळगांवकरान रेज डिकोस्ता 79 द पॅट स्टॉप हेचे कडेन खंय एक्स्ट्रॉशनाक आयिल्ले, केन्ना तुका हांवें कॉल केल्लो, केन्ना तुका हांव मेळिल्लें, जावं हांव तुका पयलीं वळखतालें, ह्या केसीच्या पयलीं हांव तुका वळखतालें,
का हाँ तुका कॅरूय करिनासलें काय तूंच माजार कशें म्हज्या पांया कडेन चाव येतालय उडक्यो मारूंक तो पयलीं पय मरे सारकें दाखय पब्लिकेच्या मदीं स्वता येवन एक्सपोज कर स्वताक पयलीं कितें ही तुका हांव एक बायल मनीसान ओपन चॅलेंज दिता तुवें म्हज्या भयणीक म्हज्या आवय बापायक म्हाका खंय तरी ह्या सोसायटीन ह्या संवसारान ह्या सामकें कमी दर्ज्याचेर व्हरपाक खूब ट्राय केली पूण तें तुजे कडेन खंयसरूच जालें ना शक्यच जालें ना कितें कित्याक तेतून दाखोवपाक हाडलंय दाखोवपाक क्रिएट केलंय खुबशे दाखोवपाक क्रिएट केले पण तुजे कडेन कितें जालें ते कॉन्ट्री हाडले तुवें एकले हायर करून तेका कितली तरी हाडां उडयली ते हाडां उडयले तो पर्यंत नाचोवंक लागले मागीर गेले आतां तेच मनीस खंय तरी म्हाका सांगता आपल्याक तुजेर तिडक ना खंय तेच मनीस सांगता तुजे अक्कल नासलेल्या कुसलेल्या बटाट्या रीस डिकोसता तुका सांगता हांव हे कळ्ळें तुका सांगता हांव शेवट अशी पाळी हाडूं नाकाय मरे की जी पयलीं पळय टिफिनां घालतालें न्हू ते टिफिनाच्या लेवलीर तुका हाडून सोडटलें हांव याद दवर म्हजे उतार कळ्ळें याद दवर जे लेबर कमिशनान सांगतालें मरे तूं बडायो मारतालय त्यो बडायो खंय गेल्यो रे कोर्टान तुजी धज्जिया उडयली मरे कोर्टान काबार केलो तुका धांवलय घामा घूम जालय घाम पुशीत धांवलय मान सकयल घालून लेबर कमिशनान जर येताय मरे जाल्यार त्या लेबर कमिशनान बसताय थंयसर फुडल्यान बसताय पण वळोन वळोन फाटल्यान पळयताय ऐश्वर्याक पळयताय इतलो तुका ऐश्वर्याचो भंय दिसता हांव म्हाज्या जाग्यार ओग्गी सुशेगाद बसलेले आसता कितलेशेच तरी कितें तकलेन येयले भंय दिसता तुका म्हाजो म्हणून तूं त्या लेबर कमिशनराक सुद्दां कितें सांगीत आसताय कोण कॅर करिना तेणे वेल्यान तुका सांगलें अरे बाबा मुद्दो कितें आसा त्या मुद्द्यार उलय हांगासर ऐश्वर्याचें नांव ना सो तूं तेका हांगासर मदीं हाडूं नाकाय ते आपल्या जाग्यार उगी बसला तूं मेन पॉयंटार यो तूं मरे ज्या कामगारांक कामाचेर दवरताय तेंकां पयलीं PF दिवपाक शीक तेंकां मॅडिकलाचें कितें जें आसा पळय तें दिवपाक शीक ताज्या उपरांत ज्या लेबर कमिशनान तुवें रजिस्टर करपाक जाय तें रजिस्ट्रेशन करपाक शीक पयलीं रिकॉर्ड ना तुजो आनी हांव हें जर फोर्ड सांगता न्हू खंयच्याय गोंयकारान मरे हेचेर RTI मारची आनी RTI मारून तेजेर विचार इन्फॉर्मेशन काडून घेवचें हांव RTI मारून सगळे इन्फॉर्मेशनाक कलेक्ट करून उलयतां एलॉंग विथ द एविडन्स हेज्या पयलीं हांवें तुका 8 एक्सप्लेनेशनां म्हाजी केल्लीं आसा आनी तितून तुजें सगळें हांवें पब्लिकेच्या फुड्यान दवरलें आसा आनीक मागीर तुका जर जाय न्हू जाल्यार आनीकूय हांव एविडन्सा सकट तुका तेजी उत्तरां दिता आनी तुका एक सांगूंक सोदता तुका जर मरे कापासदात जर आसाय न्हू कितें हे बायले मनशेक चॅलेंज केलाय मरे कितें एक्स्ट्रॉशन हांवें जर केलां न्हू रे शिवसेनेच्या नांवाचेर जाल्यार दाखोवन दिवचें शिवसेनेक हाडटाय मदीं परत मागीर म्हाजे ग्लोबल ह्युमन रायट प्रोटेक्शन कावन्सिलाक हाडटाय हांवें इतलीं जें काम केलां आनी मरे तरी बायोडायवर्सिटी उरल्या आजून तेका हाडपाचें उरलां तुवें तें आसा तो व्हडलो पोस्ट हायर पोस्ट गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीचो पोस्ट तो कितें तो गांवचो अख्खो गांव हांव होल्ड करता अख्खो गांव गांवाचेर हांव आसा आनी बरें नांव दवरून आसा तोय ट्राय कर तूं तुज्या हातीन कांय येवचें ना कितें तूं जमता तितकें ह्या ऐश्वर्याक मरे एक्सपोज करपाक एलॉंग विथ द एविडन्स दाखय बेश्टे तें कोर्टांनी मॅटरां चालू आसा कोणीनूय घातल्यो आनी कितें जाल्यो म्हणून तें तूं दाखोवंक सोदताय पळय न्हू ते ट्रू न्हू ते लोकूय मूर्ख ना जे जेन्युअन लोक आसा न्हू जेन्युअन पिपल्स हू आर एज्युकेटेड ते तुजे कोण आयकपाक बसचे ना कित्याक कोर्टाचे मॅटरां सगळ्यांक खबर आसा मे बी एक टायम तुका खबर आसची ना कित्याक तुका कोर्टाचे पांय रे हांव कशें झरोवंक लायतलें न्हू रे तें पळय तूं याद दवर फुडलें उलयना हांव तुका कांय चड तुजो कोण एक्सपर्ट पळय कोण आसा न्हू ते लॉयर्स तेंकां बस आनी विचार ऐश्वर्यान ह्यो व्हिडियो काडला आनी आपल्याक एक मुद्दम हें दिला म्हणून हिंट दिला म्हणून हितून ते हिंटान मरे पयलीं एक्स्ट्रॉशन ऐश्वर्यान खंय केलां कशें केलां कितें केलां हें सारकें एविडन्सा सकट एक्सपोज कर म्हाका कापासदात आसलें तुजे कडेन ना जाल्यार तुका मरे हांव आनीक एक्सपोज कशें करूंक जाय न्हू एलॉंग विथ द एविडन्स तें हांव दाखयतां तुका जर जाय जाल्यार पण तुका एक याद दवर ह्या बायले मनशेच्या फाटसून तूं लागलाय न्हू रे त्या दिसात कळ्ळें की तूं छक्को म्हणून हिजडो असो कळ्ळें कोण सांग हिजडो हांव ओपन सांगता आनी एक डिफॉर्मेशन धाडटा धाड चोड म्हाजें चल कितें करता इतकें करून दाखय कितें तूं रीस रिकोस्ता 79 द पॅट स्टॉप हिजडो कर कितें करता तें पळोवया तूं कितलो कापासदाद आहा आनी कितली डिफॉर्मेशनां धाडटाय ती
हांवूय पळोवंक सोदतां तुजी कापासदा कितल्या दादलो मनीस जावन. हांव एक बायल मनीस जावन सांगता, रिस्क डिकोसता तूं हिजडो म्हणून कर, मार डिफॉर्मेशनां मार, बस टायप करपाक हांवूय पळोवंक सोदतां तूं कितलो आसाय तो. तुका ओपन चॅलेंज ही म्हाजी, चल एक गोंयकाराचें चेडूं तुका ओपन चॅलेंज करता, चल वच पळोवया कितलो आसाय तो. आनी हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की हांवें जें म्हाका आयज उतरां म्हणची पडलीं, कित्याक हो मनीस जो आसा हेची लायकी ना, एक सादो बारीकसो एक धंदो करपाची ह्या दादल्याची लायकी ना. आनी हो बायलांच्या फाटसून लागून बायलां एक्स्ट्रॉशन करता. आजून तकत म्हाका दिसता हांवें खंय तरी आयकूंक ना की आमच्या गोंयान एक बायलो मनशेन खंय तरी एक्स्ट्रॉशन करपाक अशें येयल्लें आसा. जे मनीस कोणा एका चलयेक म्हणजे जे विक्टीम आसा तेका हेल्प करपाक जर फुडें सरले जाल्यार ते एक्स्ट्रॉशना पर्यंत वयतले हें हांवें तरी खंय आयकूंक ना. आनी म्हाका दिसता संवसारान अशी हिस्ट्री केन्नाच क्रिएट जावची ना आनी जावपाक नाका की खंय तरी एक चलये मनशेच्या जे पळय न्याय दिवपाक फुडें सरला तेका फाटीं सरला म्हणून. आनी हांव म्हाजी सदांच तुमकां एकूच सांगणें आसा गोंयकारांक अख्ख्या की हे जे ऐश्वर्या साळगांवकर आसा ते सदांच खऱ्याक झगडटले, खोटेक केन्नाच ना. पयसो भरपूर पळोवन आयिल्लो आसा, म्हाका पयशांची अजिबात गरज ना. हांवें म्हज्या लायफान भरपूर ऐश्वर्य आरोग्य आयुश्य भरपूर भोगून आयिल्लें आसा देवाच्या कृपेन, शिवशंकराच्या कृपेन आनी शर्वाणी मातेच्या कृपेन. हांव भरपूर उच्च पदाचेर आसा आनी तें उच्च पद केन्नाच सकयल पडचें ना, कित्याक हांव जमनीचेर पांय दवरतां. पद जरी उंच आसलें जाल्यार जमनीर पांय धरून चलता आनी सदांच सगळ्यांक रिस्पेक्ट करता, सगळ्या धर्मांक रिस्पेक्ट करता, सगळ्या लोकांक रिस्पेक्ट करता. पूण जे असले रावण ह्या रिस डिकोस्ता सारके रावण जर तयार जाता जाल्यार तेंचो नाश करपाक सुद्दां फाटीं आसचें ना, हें याद दवरा. थँक्यू सो मच.